बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. किर्तन 30 आनी 7व्या वळींत हांव देवाचें उतर अशें म्हणटा. तुज्या पाकाट्याच्या सावळेंत आदांची भुरगीं आसरो घेतात. तुज्या घरांतले ग्रेस्तकायेन ती धादोशी जातात. तुजे स्वादीक न्हंयतले तूं तांकां पियोंक दिताय, कित्याक तुजें तें आसा जिविताची झर आनी तुज्या उजवाडान आमी उजवाड देखता. आमच्या सोम्यात तें आसा जिविताची झर म्हणून आमी वळखून घेवया. जिविताच्या झरीक बोपय सक्रामेंतांत आमी वळखून घेवन ताचें आराधन करून घेवया. गीत जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा आराधन तुका, ये सडवंदरा आराधन तुका. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20 आनी 3, पान संको 30 आनी 1, पेज नंबर 31, हिम नंबर 823. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा आराधन तुका, ये सोडवंदरा आराधन तुका. उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा, दैवी तुजो मोग वांटून आसा. उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा, दैवी तुजो मोग वांटून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. कुर्पेन तूं आमकां नेटोन आसा, पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा आराधन तुका, ये सोडवंदरा आराधन तुका. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो, तूं सामचे जिणेचो एक स्थारो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो, तूं सामचे जिणेचो एक स्थारो. जेजू मोगाळा
तुका कृपेचा गौरा आराधन तुका येशोड बोंदारा आराधन तुका येशोड बोंदारा आराधन तुका हालेलुया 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 हांवच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुखे उसोना म्हाका सतमानता तो केदींच थानी उसोना जिवीत असो उंडो जावन आमचे मदें हजर आसच्या सोम्या ह्या बापूय सक्रामेंतांत तुजें हजारपण आमी वळखून घेता आमची भूक आमची थान थांबोवन छाक तूं बापूय सक्रामेंतांत हजर जाताय आमी तुजे सरशी येता आसतना केदींच तूं आमकां पयस करिनाय तुज्या कृपेन तूं आमकां नेटयताय तुज्या दैवीक परजळान आमचे जिवीत उजवाडायताय हर एक तराच्या बांदपासतांव तूं आमकां सुटका दिताय तुज्या महिमे खातीर जिवचे भाग तूं आमकां फोव करताय बापूय सक्रामेंतांत तुका वळखून सोम्या आज आमी सदांच तुजी जावं जिवच्याक तुजो आदार मागता जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता आमची जबाब जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता जेजू नव्या संवसारा पासत मोडलेल्या उंड्या जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता जेजू नव्या संवसारा पासत बापान दिलेल्या जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता जेजू पवित्र उंड्या रुपार बापूय सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता जेजू आमच्या सासणीक जिविताच्या खाना जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता जेजू सर्गींत हांव देवून आयलेल्या जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता जेजू संवसाराक जिवीत दितेल्या जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता जेजू आमच्या आत्म्याच्या खाना जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता जेजू आमच्या आत्मीक भंडारा जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालयता जेजू पिडेस्तांचे घटाये
जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लायलेत हांव. जेजू कृपेच्या भंडारा, जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लायलेत हांव. जेजू जिविताच्या झरी, जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लायलेत हांव. जेजू आमच्या बरवशाच्या खाना, जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लायलेत हांव. जिविताच्या उंड्याक ह्या वेळी आमी लायलेत आसतना तीच आमची काळजाची आशा सोम्या समोर आमी दवरया. सोम्याक आमी सांगया, सोम्या, सदांच तुज्या आजारपणांत हांव रावोंक आशेता. तुजे संगी हांव जियोंक आशेता. तुज्या कृपेंत सदांच रावून तुका महिमा दिवंक हांव आशेता. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿರಗಿರಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ. आमच्या गायनाच्या बुकांत, कन्नडा बुकांत गीत संको G19 पान संको 111, hymn number G19 page number 111. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. सोम्या, तुझे सश्यता असताना तंसू म्हाका तुज्या आशिर्वादाने भरताय. तुझ्या देनांनी तू म्हाका नटयताय. कृपेची झर म्हजे सदांच तू वळाशी करताय. तुझ्या दैवीक सक्तेन म्हाका भरून सदांच तुका अर्गा होगळाप दिवन तुजी स्तुती गावंक म्हाका तू फाव करताय. ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದೆ ನೀ. ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದೆ ನೀ. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು ಯೆಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. म्हजी कृपा तुका पुरो म्हूण सोम्या तूं म्हाका सांगताय. तुजें अस्कत काय हांव म्हजी सकत दाखयतलो म्हूण सोम्या तुवें बसयलाय. म्हजी अस्कत काय तुका समर्पण दिता आसतना तुज्या दैवीक सक्तेन तूं म्हाका बरोवन हर एका वायटाचें जैत व्हरूंक सोम्या तूं म्हाका धराळ मोफान तुजी सकत लभयताय. ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೆ ನೀ. ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೆ ನೀ.
ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಇರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಇರಬೇಕು. ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಇರಬೇಕು. ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಇರಬೇಕು. बघाच्या भावनो बहिणीनो, जेरेमिया प्रवादिचो ग्रंथ अवस्वर 2:13 वळींत सरस्पो देव अशें म्हणटा, म्हजे परजेन 2 वायटां केलीं. म्हज्या परजेन 2 वायटां केलीं. तांणी म्हाका जिव्या उदकाच्या झरीक सांडलो. तांणी आपणा पासत बांयो खणल्यो. उदक धरूंक उपकारनान त्यो फुडक्यो बांयो. सरस्पो देव हांगासर आपल्या परजेन 2 वायटां केलीं म्हणून सांगता. आपलें दूख तो थंयसर व्यक्त करता. म्हज्या भाव भयणीनो, कोणी एक व्यक्ती आमचो वर्तो मोग करता जाल्यार त्या व्यक्ती तावन आमी पयस वता आसतना त्या व्यक्तीक विशेश दुखता. आनी तेंच दूख ह्या उतरा मुखांतर आज सर्वेस्पो देव आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जेरेमिया प्रवादीन सुमार 7व्या शतमानांत प्रवाद केलो. जुदा प्रांतांत त्या वेळार आशिल्ली परिस्थिती आमी समजो जाल्यार लोकांनी देवाचो सल्लो इन्कार केल्लो. मुर्ती पुजाक लोक वळोवंक जाल्लो. देवाचेर विश्वास दवरच्या बदलाक तांच्या संरक्षणा खातीर तांणी शेजारच्या हेरा रायाची मजत तांणी मागली. मात्र न्ही प्रवादी मुखांतर सभार सत्राय दिल्ली ती तांणी घेवंक ना, ताचो तिरस्कार केल्लो. आनी ह्या संदर्भार जेरेमिया प्रवादी मुखांतर सर्वस्पो देव हे उतर सांगता, म्हज्या परचेन 2 वायटां केलीं. तांणी म्हाका जिव्या उदकाच्या झरीक सांडून आपणा खातीर फुडक्यो बांयो खणल्यो म्हणून. देव जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, जिव्या उदकाची झर पूण हांगासर देवाचें उतर आमकां उगडापें करता. पवित्र पुस्तकांत उदक एक विशेष संकेत जावन आसा. जिविताचो, कृपेचो, सल्वसावाचो, पवित्र आत्म्याचो, सासनीक जिविताचो. ह्या विविध अर्थांनी उदकाचे ते संकेत थंयसर उपयोग जाल्लो आसा पवित्र पुस्तकांत. जेजू समार्याच्या स्त्रिये लागीं उलयता आसतना ह्याच विशयांत उल्लेख करून सांगता. 4व्या अध्यायांत जुवांच्या 14 वळींत जेजू म्हणटा, हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच थाने वचोना. हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच
धान्य सोना म्हणटा जेजू. मोगाच्या भावनीनो, जेजू थंय आमची थान संपूर्णयेन बघता. थोडीच नाही मोगाच्या भावनीनो. परतून तो थाने सोना म्हणटा आसतना ताचो अर्थ संपूर्णयेन तो आमची थान बगयता. जिविताची जर तो जावन आसा म्हणून हांगासर तो आमकां सांगता. एक बरयणारान बोपूर बायन सांगलेलें आसा, गॉड एलोन सॅटिस्फायज द डीपेस्ट थर्स्ट ऑफ द ह्युमन हार्ट. देव एकलो मात्र आमच्या काळजाची ती थान भागोवंक शकता तसलो. दुसरे कोणी खंयचेय संगती मोगाच्या भावनीन ह्या संवसाराचे आमच्या काळजाची ती थान भागोवंक शकनात. आनी दुसरे मोगाचे न्हू थंयसर सांगलेलें आसा, म्हज्या परजेन आपणा पासत फुडक्यो बांयो खणल्यो, उदक धरूंक उपकार ना तसल्यो फुडक्यो बांयो. हांगासर फुडक्यो बांयो म्हळ्यार आमी समजता वॉटर रिजर्वायर्स म्हणून. आमच्या घरांनी गांवांनी आसचे तसले बांयो न्ही, तातूंत जर आसता पूण भायलें उदक भरून दवरचे तसले ते बांयो. आनी सबारपोटी असले बांयो मोगाच्या भावनीनो ताका क्राक येतात आनी भरिल्लें उदक सकयल नास जावन वता. ताका तसलें एक उदाहरण प्रभुदेव मुखार सरस्वती आमच्या मुखार दवरता. सबारपोटी मनीस मोगाच्या भावनीनो देवाक सांडून वता आसतना ताची परिस्थिती अशी जाता. देवाक सांडून संवसाराच्या ग्रेसकाये फाटल्यान मनीस लबदतना, आपणाची कुशालकायेक अत्रेगून मनीस जियेतना, अधिकार पदवी स्थान मान ह्या संगती फाटल्यानच मनशान वता आसतना, विविध तरांच्या वायट संवयेक बली जाता आसतना, वायट संबंधाक वळख जाता आसतना मोगाच्या भावनीनो स्वकेंद्रीत जिवीत, सेल्फ सेंटर्ड लायफ जेदवा एक मनीस जियेता तोवळ मोगाच्या भावनी ताची परिस्थिती असली जावंक पावता. आनी हांगासर मोगाच्या भावनीनो एक संगत आमी पळोवंक जाल्यार देवाचे उतर आमकां सांगता, खाली देवाक जिविताच्या जरीक ताच्या परदेन तिरस्कार केलो मात्र न्ही, ताच्या जाग्यार तांणी दुसरें विसलें. जंय देवाक विसजें आसलें थंय हेर तांणी विसलें म्हणटा. म्हळ्यार थंयसर एक एक्सचेंज जालें देवाच्या बदलाक. आनी कितें देव दिवंक आशेता ताच्या बदलाक तांणी दुसऱ्यांत विसलें. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावनीनो सबारपोटी असले संगती घडटात. आमी सत विसच्या बदलाक फोटी विसतांव. जेदवा आमी जिवीत विसच्या बदलाक मरण विसतांव. जेन्ना स्वतंत्र विसच्या बदलाक आमी गुलामपण विसतांव. जेदवा मोगाच्या भावने कृपेचे जिवीत विसच्या बदलाक संवसाराच्या त्या वितराच्या वंदवणेक अभिलाशाक वळख जावन भुलवण्याक वळख जावन त्या फाटल्यान आमी वेतना आमी मोगाचे न्हू सलिस्त विसव आनी करता. तारीकून सा पावल रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वार 1:25 वळींत ही परिस्थिती कसली म्हणून आमकां सांगता. तो म्हणटा, देवा विशांतलें सत तांणी फोट म्हणून काडलें, रसनारा बदलाक तांणी रसनेक आराधन केलें. असल्या परिस्थिती मोगाच्या भावनीनो आमी रसनाराचें आराधन करच्या बदलाक रसनेचें आराधन करता. देवाक काडून थंयसर देवान रचलेली ती रचना कितें आसा, संवसार कितें आसा, त्या संवसाराक आमी थंयसर दवरता. आनी ह्या मुखार मोगाच्या भावनीनो जिविताच्या जरीक आमी सांगता. आज मोगाच्या भावनीनो देव आमकां आपोवणें दिवन आसा. ताचें दूख व्यक्त करून ताचे सरशी आमी फाटीं येवच्याक. देवाचें दूख आमी समजतना मोगाच्या भावनीनो आमी खरेंच ताचे सरशी फाटीं येता. ताचें तें आसा ती खरी जिविताची जर म्हणून आमी वळखून घेता. सांत जाकोब आमकां सांगता ताच्या पत्रांत अवस्वार 4:8 वळींत, देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. तर आमी सर देवाक आज लागीं सरया. जिविताच्या जरीतावन तिवाळची निरंतर जर स्विकार करून ताचे तें जियोंक आज आमी प्रत्येक जावन कृपा मागून घेवया.
तुझे ते आसा वाळची जर सोम्या, तुझे ते आसा जिवीत, तुझे ते आसा दयामया सोम्या, तुझे ते आसा काकुळत म्हणून आमचे जिवीत सोम्याक आमी समर्पण दिवया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E10 पान संको 113 पेज 113 हिम नंबर E10. तुझे तय आसा वाळची जर सोम्या, तुझे तय आसा जिवीत, तुझे तय आसा दयामया सोम्या, तुझे तय आसा काकूळ, तुझे थंय आसा वाळची जर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवीत, तुझे थंय आसा दयामया सोम्या, तुझे थंय आसा काकूळ. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. सोम्या तू जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत, म्हज्या मरिफात गेल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वसोंक जायना म्हूण सोम्या त्यो म्हणाय. तुजे सरशी आमी येता आसतना ते सताच्या वाटेन तूं आमकां चलयताय, देवी कृपेन तूं आमकां नेटयताय. जिविताच्या झरींतले आमी स्विकार करून आमची थाण तूं बगयताय. तुझे तय आसा ससनी जिवी सोम्या, तुझे तय आसा दैवीची, तुझे तय आसा विशेष सोम्या, तुझे तय आसा समाधान, तुझे थंय आसा सस्नीक जिवीत सोम्या, तुझे थंय आसा दैवीकची, तुझे थंय आसा विशेष सोम्या, तुझे थंय आसा समाधान. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता, तुका वर्णिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता, तुझो मोग करता, तुझो मोग करता. सोम्या ते जिविताची जर आमी वळखून घेऊ ताचे सरशी आज आमी येता आसतना आमची सर ते सावा आमच्या काळजाच्या अत्रेक ह्या वेळी भेटोवन दिवया. आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जावन आज आमी अर्गां दिवन तांचे पासत मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करता 18 वर्सां जल्मा दिवस त्रिशा 9 आनी 3 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता बेनेडिक्ट मेंडोन्सा मुदरंगाडी. जल्मा दिवस आचरण करता रोजलिन फ्लेवी लोबो, नेल्सन डिसोजा दुबई, थॉमस टेरेन्स एल डिसोजा, जॅनेट मस्करेनस, तशेंच सियाना युकेतावन हे आमच्या सर भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पटयता आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां आसांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. हांगासर आमकां सभास जाणांनी अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. देवा तांचेर वतुल्ल्या सर कृपे देण्या पासत आज अर्गां दितात अनविला डिसोजा सर बेसांव पासत, तशेंच थॉमस टेरेन्स एल डिसोजा अर्गां दिता
काम वेळार मेळ्ळेले पासत अर्घ बटयता प्रीती डिसोजा स्टडी परमीट जीवन डिसोजाक लाभलेल्या पासत तशेंच आमच्या जिवितांत सोम्यान आमकां सभातराचें बरेपण केल्लें आसा आशिर्वाद दिल्ले आसात त्या पासून सोम्याक आमी अर्गां पटोवया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गानी होगलाप तुका सोम्या जेजू विविध आसा पासून आज आमी मागया आमच्या मदें जी कश्टांत आसात दुखांत आसात पिडेंत आसात तांचो उडास करून तांकां सोम्याक आमी समर्पण दिवया आज प्रत्येक जण आमी मागता एंड्रिया सिक्वेरा हाच्या दिसा बसत बरे भलायके बसत कंगना दितावन ते मागणी सारता तशेंच जॉयस पिंटो बऱ्या भलायके बसत बोंदेल तावनू केलराय तावनू ब्रायन सिक्वेरा ताच्या दिसा बसत मागोवंक सांगला अनूप क्रास्ता मुडिगेरे कुटुंबाच्या दिसा बसत मागणी सारता तशेंच कॅरोलीन क्रास्ता कुटुंबाच्या दिसा बसत अरवतावन ताणें मागणी सरले आसा आमचे सगळे कोणी आमकां मागोवंक सांगलां कोणी आमकां कोणाक आमची मागणी आमी बसयल्ली आसात तांचे उडास करून तांकां आमी सोम्याक समर्पण दिवया आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या आयक आमचें प्रार्थना सोम्या आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेला सर्वांस उडास कडून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जावन उडास करता प्रसिल्ला पिटर उडास करतात जीवन पिरेरा आनी अम्ब्रोस पिरेराचो मागता आमी पुलगतल्या सरत्म्या पासत प्रसिल्ला आनी पिटरार मागोवंक सांगलेले आसा तशेंच मागता आमी देवादीन हॅझीर केरमानी US तावन देवादीन ग्रेगरी आनी कॅथरीन डिसोजा कुंदापुरू देवादीन बाब जॉय फेर्नांडीस पीटर फेर्नांडीस आनी लीना फेर्नांडीस कुंदापुरू देवादीन बेजोय जोसेफ केटेंजन कुवेट एंड वॅनेट जोसेफ केटेंजन कुवेट कुटुंबांतल्या सुडास करता देर बायल तावनू डायना पायस मागता आमी देवादीन मॅगदलिन पिंटो देवादीन आल्बन नॉर्बर्ट फेर्नांडीस गोवा कुटुंबांतल्या सुडास करता केलराय तावनू ब्रायन सिक्वेरा मागता आमी सरपुगत तत्म्या बसत मागणे साता अनिता रेशमा डिसोजा तशेंच देवादीन फ्लोरीन कोरिया देवादीन रेशेल डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा फ्रँक हालेलुया देवादीन मोंतू डिसोजा देवादीन विन्सेंट सिक्वेरा आनी सिक्वेरा कुटुंबांतल्या समस्त उडास करता लविना फेर्नांडीस या ते सवय आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेस्तांक सोम्या समोर दवरून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया सस्नसो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगोंदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशिर्वाद आतां आमी स्वीकार करया संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारां कर गांधीदान बलिदान भेटोच्या फुडें सरता सोम्या घाल तुझे बेसन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाच्या भावानो भयणीनो इंग्लिशांत एक
उतर अशें आसा, वॉट वी आर इज गॉड्स गिफ्ट टू अस, वॉट वी बिकम इज आवर गिफ्ट बॅक टू गॉड. आमी कोण जावन आसा, कितें जावन आसा तें देवाचें विशेश आमकां देणें जावन आसा. पूण आमी कितें जाता तें आमी देवाक भेटोवची एक वर्ती काणीक आमच्या जिविताची. देवान आमकां एक विशेष मांडावळीत योजना काल रचला आनी देव आमचे हर एकल्याचें बरेंपण आशेता. आनी देवाच्या त्या मांडावळींतावन ताच्या योजनांतावन आमी पयस सरता आसतना देवाक तें विशेश रितीन दुखता. तेंच दूख हेच्या पयल्या वचपांत जेरेमिया प्रवादी मुखार सरस्पो देव आमच्या मुखार दवरता. म्हज्या परजेन 2 वायटां केलीं. तांणी म्हाका जिव्या उदकाच्या झरीक सांडलो आनी आपणा खातीर फुडक्यो बांयो खणल्यो म्हणून सरस्पो देव आपलें दूख व्यक्त करता. आज हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना देवाचें तें दूख समजून घेवंक आनी देवा सरशी फाटी येवंक, ताचे तावन वाळची ती कुरपेची झर सदांच स्विकार करून ताच्या योजना खाल आमच्या जिविताची मेटा काडून खरेंच आमचें जिवीत एक जिवें बलिदान जावन ताका आमी सदांच भेटोवच्याक ह्या बलिदानांत कृपा आमी जोडून घेवया. आयचें बलिदान देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक कितें पातक आमच्या जिवितांत आसा तें वळखून बोगसाने मागया. पातकां आमची वळखून सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद बगयो सदांच हांव कुंवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. बापा, तुझ्या पुताच्या कष्टा मरणा सोनियाळ करून तुझे कडे एकवटलेले बागेवंत ब्रिदीच्याचें काळीज कुर्सायल्ल्या जेजूच्या वर्त्या मोगान तुवें पेटयले. तेच मोगान आमची काळजां पेटय आनी कश्टांतल्या आमच्या बाबा भयणी तें काकूळ दाखोवन तिचे बराबर जेजूचे सस्नीक महिमेची भागीदारां जावंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतां. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरस्पराचें उतर म्हाका पावलें. वोस आनी हो संदेश जेरुजलेमाक आयका सारको प्रगट कर. सरस्पर अशें म्हणटा, तुज्या तरणाटपणाच्या मैपासाचो म्हाका उगडास आसा. आरण्यांत बी ओंपूंक नातिल्ले बुंत तुवें म्हज्या फाटल्यान येवन एका होकले बरी म्हजो कसो मोग केलोय म्हूण म्हाका उगडास आसा. इस्रायल परजा सरस्पराक एक पवित्र परजा जावन आसली. ताच्या पिकाच्या प्रथम पळती जाणी तें केलें ती गुन्यांवकार जाली. उलयता तो सरस्पर. पिकाळ देशांत ताची पोळां खावन
आनी ताची संपत्ती बघूंक हांवें तुमकां हाडली. पूण तुमी भितर सरतेस म्हजो देश तुमी भ्रश्टयलो आनी म्हजें दायज कांटल्याचें करून सोडलें. सरेस्पोर खंय आसा अशें एजेकांनी विचारलें ना. दमशास राखतात ते म्हाका वळखले नात. गवळी म्हजेर उपराटले. प्रवादी बाल देवाच्या नांवान प्रभात करूंक लागले आनी व्यर्थ मुर्ती फाटल्यान गेले. हें पळोवन तूं मळबा अजाप जा. जिंट मारलेले जावन तर उलयता तो सरेस्पोर. म्हजे परचेन 2 वायटां गेलीं. तांणी म्हाका जिव्या उदकाच्या झरीक सांडलो. तांणी आपणा पासत बांयो खणल्यो. उदक धरून उपकारनान त्यो फुटक्यो बांयो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजे थंय आसा सरेस्पोरा जिविताची झर. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. तुजें बळेपण सरेस्परा मळबा इतलें उंच. तुजें विश्वासपण खुपां पर्यंत पावता. उंच उन्नात पर्वता सारकें तुजें निधिवंतपण. सागरा परी गूण तुजें न्याय तीर्प. श्लोक. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. कितलो अमोलीक देवा मोग तुसो. देखूनच मनीस तुज्या पाकाट्याच्या सवळेकाल आसरो सोदतात. तुज्या घराचें बामपण ती जादोशी जातात. तुजे गोडसाणेचे झरीचें उदक तूं तांकां पियोंक दिताय. श्लोक. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. तुजे थंय आसा जिविताची झर आनी तुज्या उजवाडान आमी उजवाड देखता. तुका वळखतल्यांक तुजो मोग सदांच दाखय. बऱ्या मनाच्यांक तुज्या न्यायनीत निरंतरी लाभय. श्लोक. तुजे थंय आसा सर्वेस्परा जिविताची झर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या दनया कित्याक सर्गींच्या राजाचे गोठू ल्हानांक तुवें उगडल्याय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. समातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजूचे शिष्य फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले, तूं तांचे लागीं वपारेनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गोठू समजोवंक तुमकां फावो जाला तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका बरोवन वमतासर दितले आनी जाचे लागीं कांय ना ताचें आसलेलें सयत काडून व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं वपारीनी उलयतां, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचें तें सिद्ध जाता इसायाचो प्रवाद. तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजोवचें ना. दोळे सोडून पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना. कारण ह्या परजेचें काळीज दाड्डें जालां, तांचे कान जाल्या दाट आनी दोळ्यांक पडलां धांपान. ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसतें, तांच्या कानांक आयकतें, तांच्या मतींक समजतें. अशें म्हजें ते पाटी परतते आनी हांव तांकां गूण करतां. पूण भागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकोंक सकत आसलेले तुमचे कान. सदस हांव तुमकां सांगता, सबार प्रभादी आनी भागीवंत तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना, आनी तुमी आयकतात ते आयकोंक आशिल्ले पूण तांकां ते आयकोंक मेळ्ळें ना. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावनो भयणीनो,
देवाच्या राजाचे वर्ते घोटू जेजून ओपारी मुखांतर लोकां समोर दवरले. आनी ह्या विशयांत शिसांनी ताका सवाल केल्ल्या वेळार कित्याक तूं ओपारांनी उलयताय म्हणटा आसतना जेजून दिल्ली जाप आयच्या वांजेलांत आमी आयकली. जेजू ओपारी मुखांतर सगळ्यांक समजोवच्या बरी उलयलो जाल्यारय साबार जाणांनी ताचें उतर स्विकार करूंक ना, कित्याक तांचें काळीज धाड्डें जाल्लें, तांच्या मोतीक धांपण आशिल्लें म्हणून जेजू सांगता. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू विविध रितीन आमचे लागीं उलयता. सर्गींचे घोटू तो आमकां उगडापे करता. जेदवां आमचें काळीज उक्तें आसा ताच्या उतरांक आमी पाळो दिवंक शकता. ताच्या उतरांतय जें जिवीत तो आमकां उगडापे करता तें आमी जाणा जावन जोडूंक शकता. जेदवां आमचें काळीज धाड्डें जाता, आमची मोत धांपता, तोवळ ताच्या उतरांक आमी गण्य करिना. जिविताचें उतर आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करूंक शकना. त्या देखून जेजू आपल्या शिसांक सांगता, भागी तुमी जे साबार जण पळोवंक आशिल्ले तांकां तें पळोवंक मेळूना, तें तुमकां मेळ्ळां. ते विशेष भागीपण सोम्यान आमकां दिवचें जावन आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, त्या भागीपणांत आमी सदांच रावच्या खातीर आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत सोम्याचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा पेटता वास्तु का स्वीकार कर ये बापा. पुंड्या वायना संगी भेटयता ही देणी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर, जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर, जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सवांनी आमच्या गरजा सोवें, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पयस सभेच्या आदाभाग सर्वेस्पोर म्हणून घेव. बापा, शांतीच्या आनी मोगाच्या दातारा, भगेवन ब्रिजीत सो उडास करून वो यज्ञ आज तुका आमी ओंपताव आनी आमकां तुज्या भुरग्यांक तुजी शांती दी म्हणून आनी एकामेकाच्या संपूर्ण मोगान एकवटाय म्हणून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसोनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्ता पासत भगेवन ब्रिजिता पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणटाव. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोवंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र
पवित्र बरसो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचे ते भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी ताका सोवायन तुज्या मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूची. तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें आमी आतां करता. हांव ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार बरयलेले ताचे रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता. ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां तूं आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून. लियांव सौदेव आमच्या बगेवन बापाक. पिटर पौल आमच्या गोवळी बापाक. हेरा सुमेश तुज्या गोवळ्यांक आनी मनियाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परतता. कश्टा दुखींक संपडलेल्या सुमेश तांची दया कर. देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणींक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वखणटा. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता. त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर एका काळजान एका मनान सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनुवारांतलें आनी प्रत्येक जावन काळजाच्या धरुणायेंतलें आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय
आणि सर्व आकातांतली वाटई कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मदुतांक तुवें मुळे आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या बाबार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शेत्रेगाचे दिस्त घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगा सो एकवट सो गुर्तू जावं सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची एकाकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची एकाकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत संवसारी येवन खुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो हिस देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळेत एकवटां रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हणजे देवचे म्हाका फावना पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या. रक्ता मासा तुज्या म्हाका दादोस तुका जेजू म्हज्या. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा पवे स्नानान तुवें आमकां तुज्या देव सैंबांत वांटो दिलाय आनी आतां भगेवन ब्रिजिताच्या उडासाक आमी घेतिल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडयलाय. सर्गार पावलेल्या आमच्या बाबा भयणी बरी तुजे कायदे ह्या संवसारांत मोगान पाळून पवीस जाल्ली आमची काळजां तुज्या मोगांत वाडत वसू. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर E14 E14. बाबा भयणी सांगातार गांदिता उपकार जेजू बावडता. आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवीत तूं जिवनपण तुजे थंय सोम्या हांव संपूं. तूं म्हजें सर्वस तूं म्हजें सर कर म्हजें काळीज तुजें घर. भावा भयणी सांगता अर्गां दिता उपकार जेजू बावडता. आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवान पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.